गोवा एसटी रिजर्वेशन बिल पास जालें लोकसभान तुमकां कितें सांगचें दिसता? खूप आमचे प्रयत्न आशिल्ले फक्त ह्याच वेळेच्या काँग्रेस पार्टीनच गोंधळ असोच तरेचो गोंधळ घालून दोन पार्लमेंटाक ताणें हाडून दिवं नाशिल्लें हें तुमी सगळ्यांनी पळयलां. त्यामुळे जालां आमी खुशी आसा आनी बेगिना बेगीन एस टी रिजर्वेशन ह्या हातूंतल्यान मेळपाचें कार्य ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. आतां ताका हें ना सर आतां फुडले प्रोसेस जावन 2027 आमकां पळोवपाक मेळटलें रिजर्वेशन फुडें वयतलें. फुडें एक्चुअली आमचो रिक्वेस्ट आसलो की जर आनी 2 वर्सांनी इलेक्शन आहा ह्याच हितूंच्यान तें करचें आमी सरकारा कडेन ह्याच कार्यकाळान जातलें येस करचें अशी आमची विनंती आसा. आनी आतां एकदम पास जालें प्रॉब्लेम कांय ना आनी ह्या वेळाचेर बेगीन तरी हातून जर जालें जाल्यार ते दुदाच साकर त्या प्रोसेसान आतां सेन्सस करपाक पर्टिक्युलर टायम पडटा. या त्या 2027 कितें जातलो काय ना हो क्वेश्चन म्हाका. खास कितें करता जाल्यार पळया. ओके तर आनी एक मेन विशय तो म्हटल्यार आमी लिगलायज केले आतां ते जो कन्स्ट्रक्शन्स आहा 2014 पासून कितें आसा तें तांकां लिगलायज करपाचें बील पास जालें. कोम्युनिटीजान ते इल्लीगल कन्स्ट्रक्शन आहा पळय तेका सुद्दां लिगलायज करता. ताजेर तुमचो पॉयंट ऑफ व्यू कितें? हें एक कोणी इल्लीगल घरां असतात ते सामान्य तातूंतल्यान जवळ जवळ 98-99% गरीब लोक असतात. साधारण जो असतो केन्ना इल्लीगल बांदिना आनी म्हणून ह्या हांगसरल्या गरिबांचो प्रश्न जे घर बांदूंक ऑफर करूंक शकना अशांची ही घरां सगळ्यांची आसात आनी म्हणून ह्या बऱ्या कार्याक म्हाका कबूलदार इतर सगळे कोण आसा तांणी सगळ्यांनी सहकार्य करून तांकां एक प्रत्येकाचें स्वप्न आसा अन्न वस्त्र निवारा ह्यो मूलभूत गरज्यो ह्यो तांकां मेळपाक सगळ्यांनी सहकार्य करचें अशी म्हजे कडेन सगळ्यांची विनंती आसा. थँक्यू सर.